Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Session will start from 27th July. 27th of July. Yeah. How many days session it would be? Then we will decide now. Okay, But but it will start from 27th July. कितने दिवसांचे लाइकली कितने असू शकता? Mostly 3 weeks. 3 weeks. Yeah. Okay. Monsoon session. Monsoon. Yeah. Okay. अर्थव्यवस्था, कोरोना, मायनिंग, टुरिझम, म्हादय असले एक भयंकर इशू मजगतीच्या काळान उप्रासल्यात. विरोधकाच्या हातान आयते कोलीत सरकार एके वटेन अर्थव्यवस्था, दुसरे वटेन कोविड आड फायर फायटिंगान बिझी. विरोधकांक इशूच इशू अशे परिस्थितीन विधानसभेन फ्लोर मॅनेजमेंट म्हत्वाचो. विरोधी गोवा फॉवर्डांतल्यो खुर्ची हांगच्यो थंय करपाचो प्लान चल्ला म्हूण हवा जाल्या. हांगचे थंयचे नाका म्हूण मिडियान सभापती, मुख्यमंत्री आनी मायकलाक सरळ विचारले. एकल्याच्यो जापो आयकयात. तुमकां बा कितें इंटिमेशन येयला दॅट सम MLAs want to join or joining जावपाचें तुमच्या फुड्यान मेळपाचें बा? तुमचो अपॉइंटमेंट बा घेतलो? हां There is no intimation. हां Yeah. हय पूण तुमकां बा तुमच्या ऑफिसाक बा कितें कळयलां सांग? Nothing. There is news that two of another party MLAs could join BJP and all. It is not a part of my job. Okay. Yeah. What is it? सर दोन गोवा फॉरवर्ड पार्टी कोण जॉईन जाता म्हूण बोवाळ चल्ला ते जाता काय जायना? खबर ना म्हाका. सद्याक BJPक आनी आमदारांची गरज आसा. ते पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी म्हाका खबर ना सद्या. हां आय एम नॉट इन टू दॅट. ना पण पयले ब्रिंग एनी मोर MLAs इन टू BJP. नो आय एम नॉट फॉर दॅट. पूण पयले 10 तासान तुमी पयले लीड आहले न्हू. पयलीं आहले. आतां दोग जाण आसा. आतां कोण येवपाक खूब सोदतात. केल्याय फावटी हांवें सांगलां तुका की आयज जे कोण बॉब मारता ते सायडीन हिंगासरले पासून स्पेशली ते 1 मिनटान फाल्यां मंत्री करता जाल्यार उगी रावतले. आपण स्टेटमेंट कितें केलें तें रॉंग म्हणून सांगतले. तर स्टेटमेंट करप आसता थोड्यांचे टू कम इन टू पावर. आतां दोग जाण हाडटा ती म्हाका खबर ना एंड आय एम नॉट इन टू दॅट. पण आसा कितें आसा वेलकम करता. BJP पार्टी वेलकम करतले. सी आय कॅनॉट कमेंट रायट नाव ऑन दॅट टील आय नो वॉट इट इज. सो तुका मायकलाक कांय खबर ना. अशें जावंक शकता मायकलाक कांय खबर ना पळय ती.